अर्ली मॉर्निंग अबाउट 7:30 8 जे सांगा माझो भाव भायर बसलेलो आसलो. अचानकच स्फोट, कोणाक कांयच कळोंक ना. सगळे न्हिदलेले आसतना सगळे उठून धांवन पळयलें की तांकां उजो सगळे जनेलांच्यान भायर उजो मारतालो. दार फुटून हांगा पावला की मेन दार तेंचें, आनी तें दार म्हाका दिसता फुटून बरें जालें कित्याक तांकां भायर काडून तरी मेळ्ळें. हांव नको कितें जातालें आसलें पळयलें पयलें कांयच कळोंक ना कित्याक सकाळीं न्हू सकाळी जालें. हितून आसा अच्छा कितल्यांक जालें सकाळी? 7:30 ते 8 त्या दरम्यान 7:30 पावणे 8 सुमार. कितें म्हायती मेवला कोणाक लागला हितून चड? हय तांकां बन आसा, तांकां आमी उदक बीन घालून अशें हें केल्लें तांकां सकाळीं हॉस्पिटल ते काती बिती केल्ले हांगाल्यान ताका आमी हेल्थान येयलें हेल्थ सेंटरान कांदोलीम. ओके. आनी तेंच्यांनी कांदोलीम साकून हेल्थानसान बांबोळे आतां न्यूज येयला की बरी आहा म्हणून मातशी. ओके. दोगात रावताली घरान? दोगात रावताली चेडो आनी आवय. चेडो. ओके. खंय पडटा एग्जॅक्ट? हे बाटीवाडा नेरूल बाटीवाडो. ओके. हरीश मोलकर म्हाका कितें म्हणून ते कितें जालें म्हणून कांयच कळना. हांव थंय बसून आमच्या फुडल्यान पेपर वाचतालो. अचानक स्फोट जालो. एक 7:40 7:35 7:40 ह्या टायमार जातलो. अचानक स्फोट म्हाका काय खबर ना. म्हाका सगळे कानान दोनी बसले आनी त्या बरोबर फुडल्यान उजो येयलो सगळो. दोळ्यांनी कांय दिसना जालें. तशें थंय बसलें थंय पेपर थंय उगडयलो आनी समजो भितर धांवलो. आतां कितें जालें तें कळना. मागीर पळय भितर जाता हांचो आवाज येयलो. भितर कितें व्हडल्यान उलयला तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो धांवन. भायर धांवन येवं जाल्यार पळय जाल्यार ती भितर आसा. भितर तांकां ल्हव हाडले भायर दोगांयकूय भायर गेले हे केले. मागीर ती येयली सगळीं शेजारी येयली. तेंच्यांनी तांकां भायर काडले आनी हांव ते पेपर वाचतना ते म्हाजे प्लास्टीकचे फुडल्यान आसले म्हणून सगळे कोवचे तेजे कितें आसले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजेर थोडे पडले. थोडे समजे आमचे ते भितर एक जनेलां तेचेय ग्लास फुटले आनी भितर सगळे कोवच्याचो शिवोड जालो. सगळे आख्खे भितर कोवचे पडलेले सगळे भितर. म्हाजे हांगा उजो पळय हांगा साकून असो जालो. फुडल्यान बसला ते भितर आसा इतले इकडे सारकें इतलें मातशें इतलें सुरपालें आनी मातशें हांगा मातशें हे बारीक बारीक कोवचे आनी कांय ना. तुमचें घर फाटल्यान आसा? आमचें घर फाटल्यान अशें कोवचे पडले अशें सगळे पिळा आनी थंय साकून एक काच सगळी भितर ती शोकेस आसा ताजी काच आनी हांगा सगळे पळोवचे आतां सगळे साफ केल्ले सगळे कोवचे पडलेले. तेंचे भितरली थोडी आयदनां कितें बारीक बारीक आसा वाटे पेले बिले तशें मुचिली सगळे हांगाच्यान भायर पडलेले सगळे आख्ख्या कडेन. हांव हांगा पावलें धम्म जालो आवाज येयलो म्हणून हांव थंय गेलें फुडें आनी बंद कर गो तुजो मोबायल म्हटलें हांवें खंय कितें तरी जालें म्हणून इकडे हांव पळयतां इनिया कांयच दिसना मरे. पळय जाल्यार हांगासर उजो दिसलो म्हाका. बाबुलो तिकडेनच्यान धांवून येयलो आनी तो धांवलो भितर. मागीर हांकां हाडली हांवें आनी मागीर भायर सरा करून हांव हांगा रावन आड्डातां कोणूच भायर सरना. मागीर जिलेच्याक हाडलो आनी थंय बसयलो न्हाणयलो ताका आनी सगळें हें केलें आनी तांकां मागीर हॉस्पिटलान व्हरा म्हणून सांगलें तांकां आनी ताका बाबल्याक तेंच्यांनी येयलें थंय. कितल्यांक घडलें? 7:30 हें नारे बाबल्या नारे 7:30. नेमकें कितें जाल्लें भितर? कांयच ना मरे. बेश्टो डुम्म जालें व्हडल्यान आवाज येयलो म्हणून हांव भायर येवन हांगा रावलें आनी तांकां कांय ना. पळय जाल्यार उजो दिसलो म्हणून हांवें भायर या गो भायर बाबुलो तिकडेच्यान घरी तिकडेच्यान धांवून येयलो आनी तांकां भायर काडली. हें दार म्हणजे थंय बसलें म्हणून ती भायर सरली नाल्यार भायर पावची नासली रे बाबा. कितें जायत आनी कितें तें हांव नकळो आसलें. सिलिंडर कितें लिकेज जाल्लें? हय म्हणटा सिलिंडर सारको लागूंक नासलो म्हणटा. वाऱ्यान कितें हें जालें म्हणटा. वारें सगळें भितर भरलें तेजें सकयलसून म्हणटा. आनी लागलें कोणाक हितून? तांकां दोगांयकूय लागला न्हू. आवयक आनी चेड्याक. आवयक आनी चेड्याक दोगात आसतालीं घरान? दोगात आसतालीं घरान. ओके. आनी आतां तांकां खंय व्हेला? पयलीं हेल्थान येयली आनी मागीर तांकां बांबोळे व्हरया म्हटलें. बांबोळे घेवन गेला. आतां बांबोळे आहा ती. ओके. आनी शेजाऱ्यांच्या घरान कितें इफेक्ट जाल्लो हितून? हय तेंचें जालां हें पळय फाटलें घर. अच्छा. आनी हे आमचे खोपीर पळय कशें गेलां तें थंय हें पडोन नळ फुटोन गेला. हय हें मरे हेजेर पडलें जनेलाचे फ्रेमी. हय फ्रेमी एक आमच्या थंय पडल्या आनी एक थंय पडली आनी एक थंय पडली अशें पडलें. म्हणजे येदो व्हडलो ब्लास्ट जालो हांगासर? हय येदो जालो रे बाबा. पळोवपाचें ना रे सगळ्या घर हांगा कोवच्यो रस्त्याक सारक्यो कोवच्यो जाल्यो. ओके. एग्जॅक्ट कितें म्हणून जालें? येस ब्लास्ट जालो आसा एका घरान. नेमकी कितें अपडेट आहा ह्या ब्लास्टा बद्दल? सिलिंडर जालो अपडेट म्हणजे कितें LPGचे पळय जे हे आसा रिजनल ऑफिसर HPचो ताका हांवें बरोवन आनी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले.
तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जालां पळय तें तुमकां माहिती पूण नेमकें सर म्हायती इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळें तुमकां कितें जालां हांगासर कितें जाता जाणा ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता ह्या बसीचे ताका अनकॉन्फायंड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड हितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना भितर जेन्ना उरता पळय म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयच्याल्यान तरी भायर सरपाक सोदता सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त मेन दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता सो तें एक जावंक शकता पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना फक्त HP डिलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडल्यानूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचें दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना हितून गॅस आसा पळय ती Leakage. भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती आनी कितें दुसरें आसा LPG इज हेवियर देन एअर दुसरो तेजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता म्हणजे तुमी चिंता की बारीक हें जर 1 kg बसून जाल्यार तर 273 टायम ती वाडटली आतां कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकूच ती हें जाता केन्ना एक्झॅक्टली हें तेंचे कडल्यान सारकें आमकां कळटलें केन्ना सर हे जालें हो इन्सिडंट केन्ना घडलो आमकां कॉल आयला 7:55 7:55 हेतून कितें कोण इंजर्ड आहा इंजर्ड डॉग जाण आसा म्हणून आमकां अशें कळ्ळें आवय आनी चलो तेजो घरातले डॅमेज कितके आहा सद्या डॅमेज आतां सारकी सांगपाक शकना न्ही कित्याक तेंच्यांनीच आमकां डॅमेज कितें दिली म्हणटकूच बट दे आर सेफ जे कोण आहात पळय घरांत रावताले दे आर ऑलरेडी सेफ नाव आमी सांगूं शकना कित्याक आमी येवच्या पयलीं तेंकां ऑलरेडी व्हेल्या आमी आयल्या तेन्ना हांगासर कांयच ना म्हणजे फक्त एक्सप्लोजन जावन आमचे दार बी सगळें म्हणजे ओपन जाल्ले त्या हितून आशिल्ले ते येस ताच्या पयलीं ऑलरेडी तेंकां आमी व्हेल्या तेंच्यांनी व्हेल्या हांगा जिल्ल्या तेंच्यांनी सो तेजे बद्दल आमकां कांय खबर ना पूण अशें आसा की तांकां मातशें 21% पयलें आमकां कळिल्लें की मातशी तांकां बन आहा म्हणून म्हणजे पयलें कांय कळना न्ही तें कितें हें जालां म्हणटकूच ती सारकी अपडेट आहा पळय ती तेंचे कडल्यान हॉस्पिटलाक GMC आहा शिफ्ट ते GMC शिफ्ट केला तेंकां अशें म्हणून सांगता पूण सारकी येस सर खबर ना कितें जालां पळय तें पळयलां थंयसर भितर सगळें सामान बी खंयच्या खंय पडलां 2 सिलिंडर आमच्या भुरग्यांनी मागीर येवन ते दोनी भायर काडल्या एक भरिल्लो आहा एक एम्प्टी आहा दुसरें म्हणजे सगळे आरशे बी तेजे फुटल्या मेन हें आसा पळय दारूय तेजे फुटलां सो नेबरिंग हाऊजीस कितें इम्पॅक्ट जाल्लो हाचे हय नेबरींग आनी फाटल्यान तुमी जर पळयशा जाल्यार तें सारकें म्हणजे तो एक्सप्लोजन न्ही लास्ट ताका ते कितली हें आसता न्ही ताका कॅपिसिटी आहा सो फाटल्यानी तेंचे आरशे फुटल्या जनेलाचे प्लस तेंची भितरली एक केस आहा हेजी ती फुटल्या सर एप्रोक्सिमेट कितलो लॉस कहो दिसता मोरल असं सांगू शकना न्ही तेंच्यांनी मातशें कितें आहा तेंचें कितें कितें आसा तें कळना भितर सारकें आतां एक्झॅक्टली कितलें सर आयज जो असो ब्लास्ट जाल्लो आसा इन फ्युचर कितें मेसेज दिवपाक तुमच्या तरेन सगळ्यांक LPG सिलिंडर पळय आहा हो हेवियर देन एअर आसा एका बारीक एका स्पार्काचेर तो पेट्टा आनी जो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय तो 1:273 हो वाडटा सो हेजेर आमी सदांच जाता पळय तितलें आमी रातची जेन्ना पळय आमी न्हिदपाक जेन्ना वयता तो ऑफ करपाकूच जाय दुसरो ऑन जेन्ना करता तेन्ना मातशे वेळ रावून तेजो LPG लिकेज जाता काय कितें तितून एक मर्कॅप्टन्स म्हणून आसता तिजो अप्रॉक्सिमेटली तेजो सारको वास येता तो वास येता काय ना हें पळोवपाची गरज आसा दुसरें म्हणजे LPG सिलिंडर जो पळय आसता न्ही तो सदांच सिलिंडर सकयल आसपाक जाय आनी गॅस शेगडी आहा पळय ती वयर आसपाक जाय केन्ना केन्ना खूब कडेन अशें जाता की सिलिंडर वयर आसता आनी तुजी गॅस सकयल आसता म्हणजे जें उलटा जाता ते तशें तें उलटा तें जावपाक केन्ना अशें तें एक कारण आसता की तितूंतल्यान जी पळय गॅस भायर सरपाक जाय ती गॅस भायर सरना तितूंतल्यान फूल आख्खो लिक्विडूच भायर सरता आनी लिक्वीड भायर सरत जाल्यार तुमी चिंता तेजें एक्सपान्शन रेशियो तेजो इतलो आशिल्ल्या कारणान ती हें मातशें तेजेर हें जाता सो ह्यो आमी बारीक मेन गजाली ज्यो आसा पळय त्यो आमी
उगडास करून आमी दवरपाक जाय. ह्या ब्लास्टान सर खंयची फायर टीम सध्या अरायव्ह जाल्ली हांगासर? ही हांगासर पिलेन फायर स्टेशन आहा पळय तेंच्या ज्युरिडिक्शनान पडटा हें, सो ते हांगासर आयले. येस. सध्या आम्ही पावलो आसा नेरूल भाटीवाडो हांगासर आणि नेरूल भाटीवाडो हांगासर सध्या अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेवलेली आसा की हांगासर जे शिरोडकर फॅमिलीचे जे घर आसा ह्या घरान हांगासर सध्या सिलिंडर लिकेज जावन सध्या ब्लास्ट जाल्याची खबर सध्या समोर येयली. पूर्ण अपडेट घेवपा खातीर जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां अशी अपडेट सध्या मेवली आसा की हो जो सिलिंडराचो जो ब्लास्ट हांगासर लिकेज जावन जाल्लो आसा तो कमीत कमी 7 ते 7:30 सुमार सकाळच्या सुमार जाल्लो आसा. हेची अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की जेन्ना हांगासर शिरोडकर जी फॅमिली आसा जी आवय हांगासर जिया शिरोडकर व तिचो जो पूत आसा दिलेश शिरोडकर, जया शिरोडकर जी आसा ही 50 वर्षाची तर चेडो जो आसा दिलेश शिरोडकर हो 21 वर्षाचो. जेन्ना घरान रावली तेन्ना अचानक रातच्या टायमार अशें जालें की त्यांचा जो सिलिंडर आसा हो सिलिंडर त्यांच्यानी खंय तरी बंद करूंक ना आणि जी गॅस जी आसा ही लिकेज जावन उरली. सकाळी जेन्ना ती उठली तेन्ना त्यांच्यानी जो लायटीचो जो बटन जो आसा हो ऑन केल्या उपरांत थेट जो ब्लास्ट जाल्लो आसा आणि ह्या ब्लास्टान पूर्णपणे जे घर आसा पळय ते सगळे ब्लास्ट जाले दिसता गेले. जनेलां सगळी फुटोन भायर सरलेली आसा. तर मेन जे दार आसा ते ब्लास्ट जावन सारखे रस्त्याच्या ऑपोजिट येवन पडलेले आसा. तर जनेलां वगैरे सगळे ब्लास्ट जाले आसा. हेतून भितर जर तुम्ही पळयत जाल्यार जे त्यांचो रेफ्रिजरेटर जो फ्रीज आसा फ्रीज दार सुद्धा फुटलेले आसा. येदो व्हडलो ब्लास्ट हांगासर जाल्लो आसा. ही गोष्ट जेन्ना पिल्यान फायरीक कळली पिल्यान फायर रोखडीच हांगासर घटनास्थळी पावली. त्याच प्रमाणे काही लोकल जे आसा ते हांगासर त्यांच्या मदती खातीर धाव घेतलेली आसा. ब्लास्ट इतलो नेटान आसलो की थेट फाटल्यान आणि शेजारी जी घरां जी आसली तांकां इफेक्ट जाल्लो आसा. तेंचे जनेलाचे जे ग्लास वगैरे आसा सगळे फुटलेले आसात. हेतून सध्या अपडेट अशी मेवलेली आसा की हेतून दोगांय जाणां जी आसा आवय आणि पूत इंजर्ड जाल्ले आसा. तांकां लोकलांनी सध्या कांदोलीन PSC हेल्थ सेंटरान ट्रिटमेंटा खातीर येयले. त्याच्या उपरांत तांकां रिफर केले GMCन. सध्या अशें कळलेलें आसा की 20% जी आसा ही ती इंजर्ड जाल्ली आसा. जेन्ना हांगा पिल्यान फायर पावली तेन्ना आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेतात. त्यांच्यानी आमकां सांगता की सध्या सेफ्टी प्रिकॉशन म्हणजे जाता इतले रातच्या टायमार तुम्ही तुमचे जो गॅस सिलिंडर जो आसा हो तुम्ही बंद करून दवरचो अशें सध्या त्यांच्यानी एक मेसेज पावयली आसा. ह्या सिलिंडर ब्लास्टा बद्दल जितले अपडेट आनीक आमकां मेळत रावतले तितले अपडेट आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे नेरूलच्यान.